मेडाचे आज आमी उनसाचो हलवो करिया। वो हलवो पुरिये बरोबर चपाते बरोबर बरो लागता। वो हलवो आता कसो करपाचो चला तर तो पळोया। उनसाचो हलवो करपाक हांवें हांगा अशे धाकले सायजीची सोनसां घेतल्या। ताजे मागीर हांवें घेतल्या ती 1/2 किलो साखर आनी 1 कुलेर मिरयां पिठो। आतां चला अनसाचो हलवो करपाक सुरवात करया। अनसाचो हलवो करपाक सगळ्यान पयलीं अनसां कापून घेवया। पयलीं ताजी तोडी कापया, मागीर 2 अर्द कर आनी ह्या अनसाचे 8 कुडके करपाचे। साल दवरपाची, कित्याक साल दवरतकर कितें आतां आमी जेन्ना पळय किसयतलीं तेन्ना आमकां धरपाक बऱ्याक पडटा। अशी हांवें ही 6 अनसां किसोवन घेतल्या। आमची आतां अनसां किसोवन जाल्लीं आसा। आतां गॅस पेटोवया आनी हे पळय जे अनसाचो रोस सुटिल्लो आसा तो आटोवन घेवया। आतां पळयात कसो सळसळपाक लागला आनी वासूय सुटला अनसाचो। अनसां शिजपाक लागल्या। असो जेन्ना हालवो करपाक घालतात तेन्ना मदीं मदीं चाळो मारीत रावपाचो। पळयात आतां रोस आटूंक लागला। अनसां जेन्ना शिजोवंक घालता ताजे पयलीं टेस्ट करून पळोवपाची, कित्याक अनसां जर चड गोड आसा जाल्यार त्या प्रमाणे साखरेचें प्रमाण चड कमी करपाचें। हांगा हांवें 6 अनसां गोड आसा म्हणून 250 ग्रामूच साखर घेतली। अनसां शिजल्या आनी रोसूय आटला। आतां हे स्टेजीचेर हांव आतां साखर घालून घेतां। आतां ही साखर हे शिजिल्ल्या अनसान सारकी बरी मिक्स करून घेवया। साखर आनी अनसां सारकी जशी मिक्स जाली मागीर तातूंत मिरयां पिठो घालपाक। आमचो आतां हालवो जावपाक लागला। साखर आनी अनसां सारकी बरी मिक्स जाल्ली आसा। आतां हे स्टेजीर आमी मिरयां पिठो घालून घेवया। आमचो आतां हालवो जाल्लो आसा। आतां तुमकां दिसता कलर बी पळय वेगळोच जाल्लो आसा, वासूय बरो सुटला। आतां आमी गॅस बंद करया। धापून निवपाक दवरया।